गोंय कोणाच्या बापायचें न्हू, गोंय हे खरे राखणदाराचें। जे पेडणे आनी काणकोण पर्यंत जे आमचे राखणदार शिमेर उबे आसा पळय, तांकां राज्य सरकार शिमेवयल्यान जो हालोवनचो निंदनीय प्रकार केल्लो आसा पळय, तो निषेध करणे इतको कमी तांचो। शिमेवयलें देवस्थान हालोवन दुसरे शिमेर दवरपाचें ताका कोणूय अधिकार दिलो? ज्या ज्या राज्यकर्त्यांनी अशी पळय देवस्थानां हालोवपाचो प्रयत्न केल्या, त्यांचो गेल्या एक 10 वर्सां पयलीं कितें इतिहासान जमा कशें जाल्या पळय, सगळ्या जगान पयल्लें आसा, आमच्या गोंयकारांनी पयल्लें आसा। हे राज्यकर्ते लुबडपाक येयले फक्त। राज्यकर्त्यांक फक्त पयशे जाय। राज्यकर्त्यांक खबर ना एकदां तर खाटीर आड पडात उबे उदे जावचें ना। तुमी जे पळय कृत्य केलां पळय, जे खापरेश्वराची जी मुर्ती थंयच्यान हालोवन, तो कोणी अधिकार दिलो रे? हांव प्रत्येक राखणदाराक गोंयच्या मागणी करतां। नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आयज गोंयच्या राजकारण्यांनी जो विध्वंस चलयला पळय गोंयांत, जे गोंय आमचें आजून राखून आसा ते कोणाक लागून खबर आहा तुमकां? हे राखणदारा खातीर। गोंय कोणाच्या बापायचें न्हू, गोंय हे खरे राखणदाराचें। जे पेडणे आनी काणकोण पर्यंत जे आमचे राखणदार शिमेर उबे आसा पळय, तांकां राज्य सरकार शिमेवयल्यान जो हालोवनचो निंदनीय प्रकार केल्लो आसा पळय, तो निषेध करणे इतको कमी तांचो। कारण सांगता गोंय, हें गोंय हे राजकारण्याच्या बापायचें न्हू। म्हाका दिसता इतिहासान अशें केन्नाच घडोवंक ना, शिमेवयलें देवस्थान हालोवन दुसरे शिमेर दवरपाचें हांकां कोणूय अधिकार दिलो? ज्या ज्या राज्यकर्त्यांनी अशी पळय देवस्थानां हालोवपाचो प्रयत्न केल्या, त्यांचो गेल्या एक 10 वर्सां पयलीं कितें इतिहासान जमा कशें जाल्या पळय, सगळ्या जगान पयल्लें आसा, आमच्या गोंयकारांनी पयल्लें आसा। नेत्रावळीचो इश्यू येयल्लो, जे वाटे खातीर एकटे राजकारणान आपलो बिझनस उबो करपा खातीर वाट सोडूंक नासली, तेजी कशी गत जावन तो गेलो अख्ख्या गोंयकारांनी पयल्लो आसा। गोंयकारांक सांगता, हें गोंय राखणदाराचें, आमचे गोंयकारांचें न्हू किंवा हे राज्यकर्त्यांचें न्हू। हे राज्यकर्ते लुबडपाक येयले फक्त। राज्यकर्त्यांक फक्त पयशे जाय। राज्यकर्त्यांक खबर ना एकदां तर खाटीर आड पडात उबे उदे जावचें ना। तुमी जे पळय कृत्य केलां पळय, जे खापरेश्वराची जी मुर्ती थंयच्यान हालोवन, तुका कोणी अधिकार दिलो रे? हांव प्रत्येक राखणदाराक गोंयच्या मागणी करतां आनी नतमस्तक जाता, जे कोणी हें कृत्य केलां, तुका शिमेवयल्यान हालयलां, तेका खरो म्हणशाल्या गोंयचे शिमेवयल्यान हद्दपार कर, तेन्ना तांकां मरे अक्कल येतली। नाल्यार मरे प्रत्येक देवस्थानां हालोवन मरे गोंयचो विध्वंस करपाक फाटीं फुडें रावपाचें ना। पयशा खातीर इतके लालची जाल्ले आसा हे लोक, तांकां आनी देणे घेणे खायना। अरे विचार करात, तुमच्या फाटल्या फुडल्यान तुमची भुरगीं बाळां आहा, देव मरे दिताय मरे आनी काडून घेवपाकूय जाणा। लक्षांत धर, आरोग्य सगळ्यांक म्हत्वाचो लेन। एकदां तर तुमी आड पडात न्हू, तुमचे कशें पाड पडटले पळय तुमकां कळचें सुद्दां ना। देव बरें करूं।